दिवचल वाठारांत कितल्याशाच जाग्यार नूतनीकरण केल्ले दिश्टी पडटा, पूण दुर्दैवाची गजाल म्हळ्यार हे संबंधितांनी आनी लोकांनी हाचेर पुराय आडनदर केल्या। हालींच नव्यान बांदिल्ल्या छत्रपती शिवाजी मैदानाची जाल्यार अवतिकाय जाल्या। पळयात दिवचलची परिस्थिती दाखयता आमचो रिपोर्टर महेश गोवेकार। दिवचले म्हणल्यार एक तालुक्याची जागा आनी मेन टावन जे दिवचल तालुक्याक रिप्रेझेंट करता, पूण थंयसर नवे प्रोजेक्ट थोडे आसा ते चालू आसा काम। कितकीशी वर्सां ते बांदीत आसा, सादारण 6-7 वर्सां जाली, आता 5 वर्सां जाली नवो बस स्टँडूय बांदता। पूण जे प्रोजेक्ट पयलींचे आशिल्ले म्हणजे एक ग्राउंड जो छत्रपती शिवाजी महाराज मैदान तो प्रायम प्लेसर आहा बिचोली टाउनाच्या, तशेंच मेन बस स्टँडा लागीं आशिल्लो सेतू संगम जो दिवचल न्हंय आहा तेज्या थंयसर बांदिल्लो, ब्युटिफाय केल्लो तो तेन्ना एक 10 वर्सां पयलीं। तशेंच वॉकिंग ट्रॅकूय आसा, थंयसर लोकूय खुबशे चलपाक येतात, पूण तेंचेर सादारणशें लक्ष ना कोणाचें, कित्याक तर गव्हर्मेंटान हे प्रोजेक्ट बांदिल्ले पूण आतां ताजेर कोणाचेंच लक्ष ना। हो जो सेतू संगम आसा थंयसर सगळो कोयर भरलेलो आसा, तशेंच कांय साफ सफाई जायना, कोणूच लक्ष थंय दिना। तशेंच आमचो ग्राउंड जो आसा तो सामको बॅड कंडिशनान आसा। जे थोडे भुरगे खंय खेळटात, खुबशे भुरगे थंयसर खेळपाकूय येतात, पूण तांकां तो इंजर्ड जाता, कित्याक थंय माती आसा, टफ ना, कांय ना। आमी खुबश्या फावटी दाखयल्ल्या ग्राउंडाची स्थिती कशी आहा, ती बेगींतल्या बेगीन बांदपाची लोकांची मागणी आसा, पूण ते आश्वासनां मेळत आसा। सादारण 5 वर्सां जाली आतां नवीन आमदार आयला आनी ताचेर खुबशे आश्वासनां आमदार तशेंच मंत्र्यांनी दिल्ली, पूण अजून पर्यंत तो जावंक ना। तसो जो सेतू संगम जो आसा तो एक बऱ्यापैकी न्हंयच्या लागीं आशिल्लो प्रोजेक्ट आसा, थंयसर ब्युटिफाय अशें केल्लें, पूण आतां थंय कोणाचेंच लक्ष ना, साफ सफाई ना, थोड्यो सगळे कडेन कितें अनएक्टिविटीज घडटात थंयसर नाका आशिल्ल्यो, हेजेरूय लक्ष कोणाचें ना। हेचे कारणां खूब आसा, म्हणल्यार हांगा जो सेतू संगम आहा थंयसर लोक वॉकिंगाक येता, पूण रातचे हांगासर लायटी पेटना अशें आमकां कळ्ळां। खुबश्या वेळा लोकांनी मागणी केल्ली थंय लायटी घालच्यो म्हणून, पूण अजून पर्यंत कांयच जावंक ना। हें आसा तितून कितें आसा हे लोकांक कांय खबर ना, कितें पॉलिटिकल रायवली आसूं शकता, कित्याक पयलींचे आमदार आसतना हें जाल्लें, पूण आतां तरी सगळ्यांनी हें करपाक जाय आनी गव्हर्मेंटान ही जी प्रेजेंट दिवचले जे सुविधा आसा ती बऱ्यापैकी लोकांक प्रोवायड करून दिवपाक जाय आनी ताचेर बऱ्यापैकी लक्ष मारून ती साफ अशी करपाक जाय। गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, गौतमी गांवकार आनी ओमकार देशप्रभू।